म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, आयच्या ह्या नव्यान असो संदेश जावन आसा, बरवशेचें जिवीत सर्व पिडेक वकात. आनी आमी पिडेस्त वचत मागता. पिडा आनी बरवसो म्हणटना आमकां उडासोवचो एक व्यक्ती जोब. म्हाका न्हू, आमकां कितल्या जाणांक कळीत आसा म्हाका गोतूना. पवित्र पुस्तकांत पयिल्लें लिखिल्लें पुस्तक खंयचें? जोबाचें. उत्पत्ती ग्रंथ लिखच्या पयलें 500 वर्सां पयलेंच जोबाचें पुस्तक लिखिल्लें. कित्याक म्हळ्यार तवळतावन पिडा कश्ट लोकांक दोसताले, ताका एक जावाब म्हणले बरी जोबाचें पुस्तक लिखिल्लें. आनी तवळतावन आजून पर्यंत मनशाच्या कश्टांक पिडेक एक जाप मेळ्ळ्या म्हणून न्ही. कित्याक म्हळ्यार जोबाचें 2 अध्याय, जोबाचे ते एक जण इश्ट ताका तो पिडेंत आसा म्हणून खबर कळटस ते आयले आनी देवाचें उतर म्हणटा, पूण तांचे मदलो कोणूच एकच एक उतर उलयलो ना, कित्याक ताचे कश्ट कठीण आसात म्हूण तांणी पळयलें. उपरांत ते 7 दीस धरणीर बसले. त्या पिडेस जाल्ल्या जोबाच्या कुशीन कितले दीस बसले? 7 दीस. 7 दीस बसले. 7 दीस तांणी तोंड पिडेक म्हळें ना, एक उतर आयलें ना. कित्याक म्हळ्यार मनशाच्या पिडेक कश्टांक कोणा कडेन जाप ना. पूण आमी निराशी जावचें नाका. जोबाचें पुस्तक कित्याक बरयलां म्हळ्यार जोब समृद्धी आसतना कसो जियेलो म्हूण दाखोवच्याक, आनी पिडा आसतना कसो जियेलो. जोब समृद्धी आसतना देवा सांगाता जियेलो, आनी पिडा आसतना ताचे चड मापान देवा सांगाता जियेलो. पळया, आदामाक समृद्धी आसली एदेन तोटांत, आसली की ना? तो कसो जियेलो? बायलेक ताचे इटल्याक सोडलें, भुरग्यांक ताचे इटल्याक सोडलें. जोब तसो न्हय, समृद्धी आसली. आनी हर एक दीस सकाळीं भुरग्यांक सांगाता घेतालो आनी देवाक बली भेटयतालो. हालेलुया, हालेलुया. देखून मुगाळ भावन आनी भयणीनो, भलायकी आसतना आमचे संगी आसलेलो देव पीडा आसतनाय आमचे संगत आसा. तुका समृद्धी दिल्लो देव पीडा आसतनाय तुजे संगता आसा. देखून हे घडी तुमच्या मुखार दवरता. ब्लेस्ड अलेक्झांडर द कोस्टा. तुम्ही सभाराणी हें नांव आयकलां की ना कळीत ना. ब्लेस्ड अलेक्झांड्रा द कोस्टा. ती 14 वर्सांच्या प्रायर आसतना एक दीस त्या जाणांनी तिका अत्याचार करूंक म्हणून तिच्या घरा भितर रिगले. तेग जण तिणें ते सुकोवच्याक 14 वर्सांच्या चलयेन जनालांतल्यान भायर उडी मारली. एक 16 फीट सकल उडी मारतना ती पडोन तिचे स्पायनल कॉर्ड मोडलें. त्या दिसतावन 40 वर्सां ती बेड्डार आसली. आंटली निमाणी 13 वर्सां एक सीत तिच्या तोंडा भितर वचोना, एक तेंबा उदक तिका पियोंक जावना. ते वंकोन भायर वेतालें. ती कशी जियेली? केवल 33 किलो आसली ती. फकत हर एक दीस सकाळीं एक कुमगार. 13 इयर्स हर एक दीस ती संतोषान आसताली. देखून एक दीस देव तिका बुजोवंक आयलो. जेजू म्हणालो, बेगीनच तुका सुटका मेळटली. तुज्या काळजांत इतलें दूख आसा तरी तुज्या तोंडार पवित्रपणा खातीर तोंडार हांव हांसो पळोवंक आशेतां. तुज्या काळजांत इतलें दूख आसा म्हाका गोत्ता अलेक्झांड्रा, पूण तुज्या तोंडार हांव संतोष पळोवंक आशेतां. मोगोशे न्हू, तिणें मेल्ल्या उपरांत तिच्या पोंडार अशें बरयलां, पातक्यानो, जर हांगासर धूळ जाल्ल्या म्हज्या कुडीची धूळ जर तुमकां बचाव करूंक शकता तर म्हजे लागीं येया. तिचे वयर साला गुड्डाया आनी ती मायाक जावं, पूण पाताक करून जेजूक दुखय नाकात. ती म्हणटा, जर तर म्हजी कूड हांगा धूळ जाल्या, ती धूळ तुमकां उपकारत जाल्यार बचाव जोडूंक
ती गुड्डाया धूळ ताजेर मस्ती या आनी ती धूळ मायाक जाल्यार आवडना म्हाका पूण तुमी मात्र पाताक कर्ण येमकोंडा वेचे नाका हालेलुया मोगाळ भावन आनी भयणीनो पिडा अशें स्विकार केल्लीं मनशां आमचे बोवारी जायतीं आसात देखून मनीस तुजे विशीं कितें चिंता आनी उलयता तें व्हडलें जॉब ताच्या कश्टांत पळया तो ते ताच्या तेगा इश्टांनी ताका इतली टिका केली की तुवें पाताक केलें देखून तुका ही पिडा आयल्या तूं पळोवंक भाग्यवंता बरें दिसताय पूण तुवें पाताक केलें देखून तुका इतलें बरें नालिसाय आयल्या तो मनीस म्हज्या पिडेंत म्हजे विशीं कितें उलयतात तें चिंतेना म्हजे विशीं देव कितें चिंता इतलेंच दोन तरेचें बें आमकां आसा देव म्हाका दुखयत म्हणलें बें जॉबाक नातलें देव म्हाका कितलेंय दुखोवं म्हजे कुटुंब व्हरूं म्हज्या भुरग्यांक व्हरूं म्हजें आस्त बदीक सगळें व्हरूं देव म्हाका कितलेंय दुखोवं आय डोंट हॅव फियर पूण हांव देवाक दुखोवचो ना पिडा आयिल्ल्या वेळार जायते पटी आमी टिका करची आसा देवा हांव तूं मेळ्ळो गी तुका ही पिडा दिवंक देवा म्हाकाच कित्याक ही पिडा जॉबान बिलकूल विचारलें ना देखून तें पळोवन एक दीस सैतान देवा मुखार गेलो आनी देवान उबो रावलो देव उबे रावन म्हणलो सैताना म्हज्या सेवका जॉबाक तुवें पळयलां गी गॉड टू करेज संवसारांतल्या एकच मनशाक विशीं देवान चॅलेंज घालें सैताना कडेन आज हांगासर बसलेल्या कोणा कडेन देवाक असलें चॅलेंज घालूंक देवाक धैर्य आसचें ना मगशें न्हू सैतानाक देवान चॅलेंज घालें तुवें म्हज्या सेवका जॉबाक पळयलें गी तो निर्दोशी मनीस आमच्या पिड्या वेळार देवान अशेंत चॅलेंज घालचे बरी आमी जिवंक जाय मगशें न्हू बरवशीची मनशां आमी देखून आमच्या घरांनी आमी दोन पिंतुरां दवरूंक जाय खंयचें एक पितूर म्हळ्यार एक आदावन एक बोट जगचें आनी जेजून कुर्सार मावून आसचें तो कोणाकच बोट जोकिना आमची पिडा येताना जायते फावटी आमी पुरपुरता आमी तांकां दुरसता हांकां दुरसता आमच्या बेड्डा लागीं कोणूच येनाटली बरी करता हांव थोडे फावटी पळया पेद्रूच्या सासूमायक पिडा आयली म्हणून सगळ्यांनी जेजूक सांगलें तुवें तिका गूण करी जाय ती बरी मनीस ती बरी मनीस ते सगळे तिचे सांगता जमताले आनी तिणें बरें जायचें म्हूण आशेताले सगळो गांवचो लोक तिणें बरें जायचें म्हूण आशेताले मगशें न्हू आमच्या घरांनी जायते पटी पुरपुरचें आसा कोणी म्हाका पळोवंक येनात कोणी म्हाका उलोवंक येनात न्ही ते 4 जाणां इश्टांनी त्या आरीगराक उखलून व्हेलें पाकें सोडून ताका सकयल देंवयलें कित्याक तो बरो मनीस ताका पिडा आयिल्ली 4 जाणांक दूख बगलां जेजू लागीं व्हेलें जर तर आमच्या पिडे वेळार आमच्या हांतोडला कडेन कोणीय येनात म्हूण जाल्यार हांव समृद्धीन कशें जियेलां म्हणलें सवाल हांवें म्हाकाच विचारूंक जाय देखून मगशें न्हू हू वील क्राय वेन आय डाय म्हणल्या बुकांत तो ऑथर बरयता इफ यू नो हाव टू डाय वेल यू नो हाव टू लिव वेल जर तुका म्हाका बरें मोरान मोराचें म्हणली आशा तुका आसा तर तूं बरें जिवीत जिवंक तूं शिकतलोय आमकां असले दाखले जायते पवित्र पुस्तकांत मेळटात मगशें न्हू देखून पिडा आमच्या घरांनी आमकां दसतना ताका एक आन्सर म्हणलें ना पूण पिडेंत पिडा हांवें स्विकार करचे रितींत आसा तर आमी पिडा कशी स्विकार करची सम पीपल कॅनॉट बी क्युअर्ड बट एवरी वन कॅन हील
थोड्यांची पिडा सोन तांकां वचना पूण सगळ्यांक गूण करूंक जाता. आमच्या शेजारा 8 वर्सां बेड्डार न्हिदिल्ली एक व्हडली माय आसली. आमी सगळीं भुरगीं तिचे लागीं धांवतालीं आं. कित्याक म्हळ्यार बिलकूल तिणें बेजारायन तोंड केलें ना. आमकां सोमेस्तांक आमी विचारचे पयलें, फादर तूं कसो आय? हांसो, संतोश. मगच्यो न्हू, आमकां सोमेस्तांक गूण करूंक जाता. देखून पिडेन ती आमी हेरांक गूण करयत. आमी तिचे लागीं धांवताले कित्याक म्हळ्यार आमचें हर एक दूख तिचे थंय आमी विसरताले. आमचें खंयचेंय टेन्शन आसल्यार तिचे कडेन सांगतालें. हांव मागतां पुता. तिचें एकच काम. एक फावटी हांव आमच्या सेमिनरीच्या बगलेक एक सिस्टरांचें कॉवेंता सांजे दशेन येताना एकली सिस्टर व्हील चॅरार बसल्या. ती पडोवन तिचें स्पायनल कॉर्ड वर्क जायनाटलें, उबें रावंक जायनाटलें. हांवें सिंपती विचारलें, सिस्टर तूं व्हील चॅरार आसाय? फादर, हांव तरणाटी आसतना, म्हाका भलायकी आसतना हांव सोशल वर्क, तें वर्क, हें सेलेब्रेशन, तें सेलेब्रेशन म्हूण धांवतालीं. म्हाका जेजूक वेळ नासलो. पूण आतां 24/7 हांव जेजू सांगात आसां. तिणें ते कश्ट, पिडा निराशेन घेवनान म्हाका हो अवकाश 24/7 व्हील चॅर जाल्यार कितें जालें हांव सोम्य सांगता आसां. आमचे हर एकले जे पिडेन भोगप अशें आसूंक जाय. देखून होप इज लायक द सन which as we journey towards it cast the shadow of a burden behind it. पळया, आमचो बरवसो म्हळ्यार सुर्याक पळोवन मुखार चलचें. आमची सावळी कशी आसता? फाटीं पडटा. सुर्याक फाट करून गेल्यार आमची सावळी आमच्या मुखार पडटा. देखून जेन्ना आमकां पिडा येता मोगाचें न्हू, आमी सोम्याक पळोवन तो मुखार चलचें. आमचें हर एक वजें खंय पडटा? फाटीं पडटा. सावळे बरी तसलें आमचें चिंतप जावंक जाय. देखून जेजूक पिडा येवना. खंय मनी बायबलान जेजूक पिडा येयलें बरयलां? एक दिसी कांय एक ताप आयिल्लो, एक शेळ जाल्ली, एक खोंकली आयिल्ली, खंडीत बरयत आसलो. मातेव सांगात आसलो, जू हांव सांगात आसलो. एक दीस ताका पिडा येवल्लें बरोवना. ताका राग आयलो बरयला, ताका न्हीद आयली बरयल्या. आज जेजू खंय मिसावां कसो ना, ताका आज तकली पडापड आसली म्हण खंडीत बरयत आसलो. न्हय गे? म्हाका न्हू, पिडेन 3 अंत आसात. एक दैहीक पिडा, फिजिकल सिकनेस, कॅन्सर, लकवा, हेडेक, फिवर, एवरीथींग फिजिकल. कुडीची पिडा, मोतीची पिडा. जायती कुडी फिट्ट आसतात, बरी आसतात. मानसीक पिडा म्हूण आसता, बरे आसतात ते. हांवें पळोवचें थोडी बडी आमचे अर्दे केस जोडून गेल्यात. ती मोतीचे पिडेचे थोडे आसात. ते नासतना कितले दीस जाले गी, पूण बरो फुल्ल केसात, सुबितात, बिंद आसात ते. आनी एक विचित्र गजाल म्हाका बगलें गी, हे कोरोना वेळार व्हडल्या व्हडल्या घरांनी आसले मेल्यात, ICUंत आसले मेल्यात. बस स्टँडांत आसले एकल्याकी कोरोना येवना, एकल्याकी कोरोना येवना. तुवें पळयलां गी बस स्टँडांत एकलो आसलो ताका कोरोना येवन तो मेल्लो? नथींग. मगोशें न्हू, ते मेंटली इल्ले सारके नातले, ते काळजां नितळ आसतात, नितळ आसतात ते. देखून कुडीची पिडा, मोती. आनी एक नैतीक पिडा म्हूण आसा. चिंत्या, हे पेपरार वाचतना आमकां भिरांत बघता 5 वर्साच्या भुरग्याचेर दोगांनी अत्याचार चलयले. ती खंयची पिडा? वॉट कायंड ऑफ सिकनेस इट इज? नैतीक, मॉरल सिकनेस. देखून आमचें अंतस्कर कितलें नितळ आसा पळया, तितलें मानसीक पिडा आनी कुडीची पिडा आमची उणी आसता. आमचें अंतस्करण कितलें नितळ आसता तितलें मानसीक आनी कुडीची पिडा उणी आसता. आमचे थंय इल्ले मनी अनैतीकपण आसा. अनैतीक संबंध, अनैतीक चिंतना, अनैतीक करणी
कितें म्हणी आमचे तेगे आसात देखून आमच्या मतीक आनी आमच्या कुडीक पिडा दसता. जेजू थंय एक कुस्कूट म्हणलें अनैतीक नातल्लें, एक कितेंच नातल्लें. देखून ताका अनैतीक कितेंच नातल्लें देखून मानसीक पिडा दसूं ना, कुडीची पिडा दसूं ना. हालेलुया, हालेलुया. पाद्रे पियो तो न्हीद गेस्ट जावन खंय म्हणी गेल्यार तांच्या कोवेंतान न्हिदतलो बेड्डा वयर. न्हिदले उपरांत उठोवन गेल्ल्या मागीर ते उरले याजाक तांचे कोवेंतांतले याजाक त्या बेड्डार न्हिदतले. कित्याक म्हळ्यार ताचें पवित्र पोवन त्या बेड्डाक सोन येतालो. दे यूज्ड टू फील इट, दे यूज्ड टू फील इट. ताच्या कुडीर गाय आसले ते गाय पळोवन दुसरे गुण जाताले. मगचनो आमचें नैतीक जीवन इतलें बरें आसूंक जाय की तवळ आमच्या नेसरिल्ल्या मुस्तकीक सोबीत आमचें पवित्रपण लागता. देखून पिडा येताच जेजू लाजराच्या घरा गेल्लो, तांगेर मरण सुकोवना. जेजू येतालो सुद्दां ही घरा, तांच्या घरा. जेजू आसा म्हज्या जिवितांत म्हूण पिडा आमकां सुकना. पूण सांता भक्तांनी कितें केलें म्हळ्यार पिडा मागोवन घेतली, ते कश्ट मागोवन घेतले. कित्याक कश्टांत म्हाका चड देवा तुका स्तुती करूंक जाता. सारितान देवा तुज्या जेजू तुज्या कांट्याच्या मुकुटान एक कांटो म्हाका दी म्हूण मागोवन घेतलो. हांगा येदो व्हडलो गाय आसलो तिका, तो कुसतालो खंय घाणीन रावंक जायनातलें म्हणटात. देखून मगच्यो न्हू सांता भक्तांनी जेजूचे ल्हान फूल तेरेस ती खंय वचोना तिजे कूडसून. पूण मिसांवाची पात्रोन, शी इज अ डॉक्टर नाव, न्हिदले कडेन सोम्याची गाय ते नियाळताले आनी तिचे हर एक दूख पुलगत्रींतलो एक ओत्मो बाचाव जावं दी म्हूण ती समर्पीत करताली. देखून मगच्यो न्हू जी कोण आज हें लाईव्ह पळोवन आसात, हांतुळणार आसात, म्हजी एकच विनंती, पिडा येताना आमी बिलकूल दुरसोवचें न्हय. पिडा येताना देवा हे पिडे वरवीं म्हजे दुखीन हांव सोंसतां, सोंसणीकायेन सोंसतां. म्हजो एक पलगत्रींतलो एक ओत्मो बचाव कर. तवळ तुज्या दुखीक मिनींग आसा, पिडेक मिनींग आसा, त्या दुखीक एक आन्सर आसा. तूं कित्याक पिडा सोंसताय? म्हणजे हांव सोंसतां, सोंसणीकायेन सोंसतां. हाचे वरवीं एक आत्मो बचाव जावं दी. जर तर पिडा येताना हांव पुरपुरतां, हांव ही अमकोंडा येता कोन्ना. देखून सोंसणीकायेन सोंसची कृपा देव आमकां ह्या मिसा वेळार फावो करूं दी म्हूण आमी मागया.